तुमकां मेळ्ळें न्ही तेजे भितर ना तेणें आमकां एक लेटर दिल्या ऑपोजिशन टू JWMC proposal for buffer zone at Salegaon. 90 people moved by the government. आता वो SWMP गार्बेज गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ते आपणाक जाय ते करतात तांकां विचारतलो कोणूच ना तांकां आमी बरयलेले तेणेन नायट सॉल्ट टँकर पासून घेताले थंयसर आनी त्या पासून आमच्यो सगल्यो बांयो काबार जाल्यो हे आमी चीफ मिनिस्टराकूय सांगलेलें आहा तेन्ना आमी एसेंब्लीक आसतना हांव गेल्लो तेन्ना आतां तो गार्बेज हाडटा सगळे गांवचे आतां फोणेचे हाडटा म्हणून आयकलां एक महाराष्ट्राचो गाडी येयल्ली तेजी हाडटा आतां आमी नको खंयचे कोण हाडटा तो सो हांगासर कितें जालां खालांगूट जालां एक डंपिंग ग्रावंड हांव सदांच म्हणटा हें कापय गार्बेज जाल्यार कालांगूट म्हणटा सुयेज जाल्यार कालांगूट अरे आमी तुमचें वायट कितें केलां डिवेलपमेंट प्रोपोजल घालता न्हू तुमी ते कालांगूटाक लागून घालता न्हू तुमी भायले कित्याक हाडटा आयज हांव हांगा गेल्लो बागान आनी बागानच्यान ओडफोडेच्यान येतालो ते सायडीक आनीक 2 ट्रक येयले ते सायडीच्यान तुमच्या बागान वचपाक ओडफोडेच्यान बागान ब्रिजा आयले कित्याक आमी लेटर बरयलें MLA की यू स्टॉप तेणेन ती लेटर दिल्या 10-20 ट्रक टँकर घेवचे म्हणून आमी ताका बरयल्यार तूं स्टॉप कर म्हणून वी रिक्वेस्ट MLA आतां MLA तरी स्टॉप करता जाल्यार बरें नाजाल्यार फुडें आमी एक्शन घेवचें पडटलें कित्याक वी हॅव टू गो टू द अदर ऑथॉरिटीज कित्याक चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें आमकां बाबा तुमी कांयच करनाका म्हणून आनी खंयसरूय एक पासून ट्रक घेयनाका म्हणून सुविधाचो आतां बफर झोनाचो विशय कशे तरेन पळयतले तुमी बफर झोन जावंक जायना रे तो कित्याक आनी एक सांग गव्हर्मेंटान तांकां तेजे लागींच 5 किलोमिटराचे आमी ते कितले आसूंक जाय न्हू तेजर एप्रुवल दिला न्हू टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाक आमच्या कितें ते कन्स्ट्रक्शन फॉर बंगलोज तुमी वचून पळोवपाचें आनी ते लोकांकूय दाखोवपाचें इट इज अ फॅक्ट जे हे कितें तेणेंनी बरयलां न्हू इट इज अ फॅक्ट आनी वी हॅव टू सेव आवर एनवायरमेंट सेव आवर हे फिल्ड्स एंड बांयो आनी लोकांक आतां त्यो बांयो पिड्यार जाल्या म्हणून आमी न्यू पायपलायन घातल्या ते सायडीच्यान त्या लोकांक करतले कितें तुमचो बफर झोन हय आमचो आदीं सावन आतां न्हू तेन्ना एकदां 100चे ते 150 केल्ले तेन्नाय आमी ऑब्जेक्शन हाडलेले ते सालिगांव तुमी आशिल्ले प्रेस आसले सो तेय काळात तेय दाखयात लोकांक आमचो ऑब्जेक्शन आहा आनी आमी ऑब्जेक्शन करतलेच हे सीएमाक मेळटले हय सीएमाक मेळटलो ही लेटर धाडटलो सीएमाक धाडटलो आनी कितें आहा तेजे वयर ताका सांगतलो बाबा हे आहा म्हणून सो आख्खे गोंयचे तरी गार्बेज तरी कालावड येयली जाल्यार उरलें कितें अशीच आमकां ट्युरिस्ट येता ते तसलेच येता मरे आनी हेंय तरी जायत जाल्यार ते येता तेय ना जातले आमकां कंडिशन रस्ते आहा म्हणून आमी उबो मारून थकले लास्ट मिटिंगेन आमी तांकां रेजोल्युशन घेतलां की 15 दिसांनी जर तुमी रस्ते स्टार्ट करिना जाल्यार आमी सगळे 5 मेंबर येवन तुमच्या ऑफिसान बसतले म्हणून एक्झिक्युटीव इंजिनियर म्हापसा आनी आमी बसतले हे फावटी सो हितून आतां कोण फेलियर जाला खंयचे डिपार्टमेंट सद्या फेलियर आहा तुमी कोणाक ब्लेम करता म्हाजें म्हणूंक जालें रोड्स डिविजन जे दिसा हांव रस्तो करतालो ते म्हाजेर FIR फायल केली पळय त्या इंजिनियरांनी PWDच्या इंजिनियरांनी सो आतां आमी कितें करूंक जाय हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द रोड्स इन कालावड डीप खड्डे इट्स अ क्वेश्चन मार्क आतां तुमच्या कडसून तुमी डायरेक्ट कन्सर्न कोण ऑथॉरिटी PWD ऑर कॉन्ट्रॅक्टर तांकां ब्लेम करता ना आमी कॉन्ट्रॅक्टर फायदो ना आमी ब्लेम करूंक जाय एक्झिक्युटीव इंजिनियर म्हापसा बोल्ला ताका सो तुमी ताका वचून विचारात वचून विचारात रोड्स आहा तांकां तेणी कालांगूट कितें काम केलां तें पण आतां हे जे व्हडले होणे पडले पंचायत आपल्या तरेन कशे तरेन पळयतली आमी केले न्हू थोडे आतां आमी तरी हड्डे करीत जाल्यार लोक कितें करतात तेच फायल करता केसीस आमचे म्हाका आतां जाले फ्रॉम 2016 टील डेट हांव कोर्टाक वयता हांव आनी म्हाजे डेप्युटी सरपंच
सर डेकॅथलॉनाकडे पयलें येदो व्हडलो व्हडलो 2 म्हयने जावन गेले. आमी काडला न्हू, आमी करूंक नासले ते. हांवें बेतो घातलेलो मरे तेजो. हांव कितें करूं आतां, पोत्तून फोंडो पडला जाल्यार थेडीन तरी पळोवंक जाय न्हू. नाजाल्यार तुमी आमकां हँड ओवर करात, इन रायटींग हँड ओवर करात पंचायतीक. आय विल टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. ते करूंक सोदिना न्ही ते. ब्रीफ करा. एज पर द हायकोर्ट डायरेक्शन आमी तांकां सगळ्यांक इन्स्पेक्शनां केली, पंचनामा केलो आनी तांकां पर्सनल हियरींग दिलें आनी तांकां हांगा आपयले. आतां जे दिसा आमकां आतां 29 कंप्लायन्स फायल करूंक जाय, 29 ऑफ दीस मंथ. सो वी हॅव स्टार्टेड फेज 1 ते डिमोलिशन करता. सो फर्स्ट लॉटान आतां कितली केल्या ही? 19 आनी 4 स्टे येयले. सो आतां तुमी फुडलो सर्वे करून फुडलो सर्वे केला, जातलो? फुडलो सर्वे केला. आमी सेकेंड फेज हांगा धाडल्या, BDF धाडला फॉर पुलीस, आय मीन डिमोलिशन स्क्वॉड. सो आतां आनी थर्ड फेज चालू आहा आमचे. एक्झॅक्ट डेमोलिशन्स एनकरेजमेंटा खातीर एनकरेजमेंट हू हॅव डन इलिगल ऑन द मेन रोड, तेकाच लागून आमी करता. सो टोटल कलंगुटाचो रस्तो कितलो आतां हो अरुंदीकरणाचे? सी एज पर द रिजनल प्लॅन हो हांगा 25 मीटर म्हणटा, 25 मीटर. हांगा म्हणटा ते 25 मीटर. ओके. सो आमी घेतला, आमी लोकांकूय सांगलें, पीपल आर कॉपरेटींग. तो एकलो शिरोडकार म्हणून उलयतालो पळय, ताका खबर ना, ही फ्रॉम कांदोली. ताका आमी लेटर केल्ली. तेजी तुलशी आहा पळय, तुलशीक आमी हात लावंक ना. सी लोक एकाची 4 उलयता. अशें म्हटलें की आमकां पंचायतीन कांय सांगना आनी आयजूच येयला सडनली म्हणून. ताका खबर ना, कित्याक तेंची घरची दुसरो कोण, तेजो कोण भयणीचो कोण आहलो तो हांगा येयलोलो. हाजे कडेन सगळें रिकॉर्ड आहा. इट इज जस्ट दॅट हायप करूंक सोदता. आतां तुमी सांगशात म्हाका, ती देवूळ आहा, ती कपेल आहा, ती तुलशी आहा, आमी तांकां हात लायल्या? हात लावंक ना. तुमच्या सर्वे प्रमाण आतां थंयसून फर्स्ट लॉटासून आतां कांदोळे कितली आतां ऑलमोस्ट शॉपां हे सर्वे केल्लो आहा या एनक्रोचमेंट आसा? आतां 180 दिसता, 85 और 90 कितें. 185 ना 95. आतां सेकेंड फेज आहा, चालू आहा, आमचे चालू आहा. कित्याक आमकां टायम मेळना, पावस येता, दुसरे कोर्टाचे कंप्लायन्स करचे पडटा, आनीक दुसरी कामां उरता. सो त्या पासत आमी टायम मेळना सेक्रेटरीक इन्स्पेक्शन करपाक. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.